पयलीं करतालो हेमो बाब आतां करना पूण आतां हांव हॉटेलान वचता बस हॉटेलान हांव कांदोली पाल्म स्प्रिंग म्हणटा त्या हॉटेलान जॅज वाजयता दोग जाण एकलो विशाल म्हणून कीबोर्ड वाजयता आनी हांव ताका सॅक्सोफोन एकोंपनी जॅज म्युजीक वाजयता दोग जाण आनी एवरी सॅटर्डे आमी फ्रायडे सॅटर्डे 2 दीस हॉटेलान तुवें तुज्या लागीं समज आमी एक कांतार कंपोज करून दिलें जाल्यार तूं ताका बरो कसलो ट्यून जाय तो घालतलो ऑफकोर्स जॉर्डन बाब हांवें जायत्या कांतरांक गायलां आनी खूब कांतरांक हांवें बरें बरें संगीत गायलां जशें पळय हांवें सीडी लेगून काडल्या झुरिका म्हण तूं जाणा आसता आयकोन आनी ते सीडीक हांवें म्युजीक गायलां सगळें संगीत म्हाजें लिरिक्स म्हाजें आनी म्हाका एसिस्ट केल्लें सेल्वीन म्हणून तूं जाणा रेमो बारो आसा तूं मेलो पळय थिंगा एक्सिडेंट जालो ताणें लेगून म्हाका इतलो एप्रिशिएट केलो हांव काडलो बरें तुजें लिरिक्स आनी बरें तुजें ट्यून्स जगदीश बाब तुका उगडास आसा जाल्यार आनीक एक खंयच्याय तेवदन बाब त्याच हितूंतलें हांव तुका एक कांतार म्हणून दाखयता हांवें घडलेली आनी म्हाजी त्या सिडींच हांव गोंयकार पूण पॅरिसाक जल्मला 30 वर्सांनी हांव हिंदीयेक आयलां हिंदीयेचे जायतेच गांवां भोंवलां निमणो गोवा हांव पावलां वो जापलो पळोवन गोंयची सोबीतलाय काळजांतल्यान उलासलो बुडोन आय कोलवा कालांगूट वेगवेगळ्यो पळोवन काळजाक म्हज्या काळजाक बोगली दादोस्ताय पॅरीस कोरेंत व्हडलें शार व्हरतोता जाय तसल्यो वस्तू थंयसर मेवता आयज थंयचो लोक गोंया येवन कित्याक रावता चिंतल्यार एक अजाप कशें दिसता गोंयच्या सायबान गोंयचेर घातला बेसांव सोवस्कायेन दवरला गोंयचो गांव झोगडी झुजा मारामारी नासतना आयज गोंयकार आमी कुशाल आसांव हिंदीयेचे तशेंच भायल्या गांवांनी झगडोन जीव काबार केला थोड्यांनी हें कास हांवें पळयलां ह्या दोळ्यांनी चिंतल्यार दूख भोगता भावांनी गोवा तुका केन्नाच हांव सोडचो ना गोंया वचलो गांव दुसरो मेवचो ना पोत्तो पॅरिसाक वेतलो फामिलीक हाडटलो थंयसर हांव रावचो ना हें म्हाजें सिडींतलें जॉर्डन बाब कांतार एंड्रू म्हणटा पळय ताणें म्हणलें खरेंच एक कांतार आयकता आसतना हांवूय परदेसांत पावलो काय दिसलो आनी परत गोंया आयलो म्हणटच तितून जॉर्डन बाब आनी एक सांगता हांवें आनी एक कांतार म्हणलें हांवें म्हणलेलें सिंगींग जाली ही हांवें सिडी रेकॉर्डेड इन कोचीन रेकॉर्ड केली पासून कलाकार येयल्ले आनी थोडे कलाकार थिंगाच गेल्ले सिंगर्स सगळे तितून हांवें एक कांतार म्हणलें तें हांव तुका म्हणून दाखयता संवसारांतले हांव दीस कुशालकायेन सारतलो वो गोत बोजो पावतोच वो संवसार सोडून वेतलो बरें केल्यार स्वर्गार ना इफेर्नार हांव आसतलो पूण खंय हांव आसा तो तुमकां कशें सांगतलो नदर मारल्यार आयज कितें आमकां दिसता मनशाच्या जिवितान अशें घडटा थोड्या लागीं बाटां बेटां दुडू पुसता थोडे बाबड्यांक सांजेक पासून जेवंक नासता हें म्हजें तें तुजें वो गोत आमचे पावतो त्या शिमितेरीन आमी आसता हांवें कांतार म्हणलें जॉर्डन बाब आनी जेन्ना हांवें कांतार म्हणटाना हांवें हेडफोन पळय लायलोलो रेकॉर्डींग करता म्हाका म्हणटाना म्हाकाच म्हाजे भितर कितें जालें म्हाका दुखांशी हांवें हेडफोन काडलो रेकॉर्डींग बी सगळें येयलें म्हणून कितें जालें तुका म्हाका एक म्हाजें फील कशें जालें सेंटिमेंट जालो म्हाका म्हणजे हांव संवसार सोडून वयतलो म्हाजी उतरां ते भाशेची आहली पळय हांव ह्या गायल्यार मार म्हटलें एकूच उगडास म्हाका जाता कारण आयज तुजी पिराय 60 वर्सां भरल्यात तरी आसतना जी उमेद जी उर्बा आदीं तुका आसली तशीच अजुनूय दिश्टी पडटा अजुनूय आहा जॉर्डन बाब म्हाका खूब उर्बा खूब आनी पयरूच हांवें तियात्र वाजलेलो रविंद्र भवनान आनी आमचे रिबांदार तेन्ना म्हाका ओजवी वेगास विचारवालाक विचारतालो की झाकारीस कितें आतां कांतार कित्याक म्हणनाय तुजें कांतार इतलें बरें म्हणटालो म्हाका हें म्हणटा ओजवी बाब पळय विचारवालाक एक म्हाका 10 मिनटां मेवता आनी हांवें आख्खो आदीस वाजयता एक 10 मिनटां रेस्ट घेवचो पडटा न्हू तेका लागून म्हणल्यार हें मातशें आतां म्हणटा
कितें पयलीं म्हणटालो ना तुजें कांतार तें म्हणोकूच जाय तूं एकदम बरें म्हणटा हांव जेन्ना मॅक्सिकाक गेलो तेन्ना हांवें म्हाज्या जिवितान घडलेलें हांवें कांतार बरें म्हाका घडलेलें पळय तें हांव तुका वाजयता आनी कांतार म्हणून दाखयता जे तूं कांताराचो तुका खंयची करता त्या कांतारान हांव उलोवप शकता म्हणजे जें म्हाका कितें घडलें पळय ओके जायत्या तेंपान म्हाका एक आमीक मेवलो कसो आसाय काय म्हूण खबर घेवंक लागलो सॅक्सोफोन वाजताय हो वाचपाचो सोडलो वाचता म्हूण सांगतोस तो तितूंक बाबडो पडलो संवसारान तूं थोडे दीस काडटलो चड दीस उरचो ना तूं बेगीनूच मोडटलो हांवें म्हटलें पिसो कोण तुका सांगतलो देवाक जाय तेन्ना देव म्हाका आपोवन वतलो जायतेच मनीस अशें सोज मोडटाले ट्रांपेट सॅक्स वाजता पळय ते रोकडेच मोडटाले वसली चिंतना मोतीन ते चिंतताले हाकाच लागून शिकोंक भुरगे फाटीं सोदताले मागीर म्युजीक जायतेच भुरगे ऑर्गान गिटार वाजता पूण वसले इन्स्ट्रुमेंट ह्या तेंपार कोण शिकता शीक म्हूण सांगल्यार तांकां एक फोकाण दिसता ह्या इन्स्ट्रुमेंटाचो वालोर भोव थोड्यांक कळटा जायत्या तेंपार तो म्हाका आमीक मेवलो आनी म्हाका म्हणोंक लागलो तेकाच तूं सॅक्सोफोन वाजताय तूं चड दीस उरतना विगीत मोडटलो आनी ही ताची उतरां पळय सांगलेलीं तें म्हाज्या मोतीन उरलीं आनी हांव सगळो चिंतनांनी घुसपलो आनी हांवें चिंतलें विचार केलो की आयच्यान हांव वाजोवपाचें सोदतलो वळी जायच काय हांव मरत काय अशें चिंतून हांवें विचार केलो फाल्यां सकाळीं सावन सॅक्सोफोन सुट्टलो आनी हो सॅक्सोफोन हांव विकतलो आनी हांव हितून गेलो न्हिदलेली पळय स्वप्नान म्हाका एक स्वप्न पडलें स्वप्नान जेजू चलोन येयलो सारको म्हाका आनी म्हाका म्हणूंक लागलो जाकारीस तूं हें कितें कोत्ताय संवसारान तुका हांवें विचून काडला आनी इतको बरो संगीतकार केला तूं बरें बरें संगीत वाजय आनी संवसारान मनशांक खुशाल कर तुका कांयच एक जावचें ना हांव तुज्या सांगाता आसा आनी ही सारकें उठून हांव सगळो स्वप्नांतलो जागो जालो आनी म्हाका अशें दिसलें की आतांच उठोवन वाजोवंक कशें पूण म्हाजी सगळी फामील न्हिदलेली म्हणटकच हांव सारको खुशाल जावन हांवें सकाळीं फुडें सांग जें हांव चिंतना चिंततालो तें सगळें विसरलो आनी हांवें परतें वाजोवंक स्टार्ट केलें आयज पासून हांव वाजयता त्या उपरांत बाब तो जाय त्या तेंपान आमी म्हाका पडटलो मेळ्ळो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो जाका दीस तूं आजुनूय सॅक्सोफोन वाजता काय सोडलो तेन्ना त्या आमिगाक हांवें अशें म्हटलें आजुनूय हांव सॅक्सोफोन वाजता कांयच एक म्हाका जावंक ना खुशाल जिवीत सादता वसली चिंतना मनांतली पयस कोत्ता देवाच्याच आदारान उरलेले दीस सादता आदले मनीस अशें सोज मोडटाले ट्रांपेट सॅक्स वाजतात पळय ते रोकडेच मोडटाले वसली चिंतना मोतीन ते चिंतताले हाकाच लागून शिकोंक भुरगे फाटीं सोदताले हे कांतार म्हणल्यार तेदोन म्हाका इतलो लोक म्हाका हें करतालो प्लेस मान इतले जाण म्हाका मेळोंक येताले बऱ्यांतले बरें कांतार पळय आतां हाचेरूच तुका एक धाकटोसो प्रश्न हे जे तुज्या आंगांत गूण आसात ते तुवें कितल्या जाणां मदें वांटल्यात म्हणटच तुवें कितल्या भुरग्यांक शिकयल्यात हांवें तातूंत बाब एक भुरग्याक शिकयलो तो आयज बॉम्बे आहा आनी बॉम्बे एका बँडान वाजता आनी एक तसोच हांवें भुरग्याक शिकयलो म्हापशां तोय बी वाचता आनी अशें जायते जाल्यार शिकोंक येताले पूण कितें जाता तेदोन बाब थोडे कुस्तार जाता आगोड म्हणटा आनी सोडून वयताले हांवें एक फावट हें मिनींग ते बांदाराचे म्युजिकल शोवान वाचतो लेवन कांतार म्हणलेलें कोणाक सॅक्सोफोन शिकोवपाक जाय जाल्यार शिकोवंक सोदता म्हाजे फुडें येवता हांव तुका शिकयता कित्याक आयज फाल्यां सकाळीं हांव थोडे दिसांनी मरतलो पूण म्हजी काला तुमी अजून दाखोवचें आनी म्हाजो केन्ना उगडास हय पूण तुज्या फॅमिली मदें हे कोणाक तरी गूण आसा तुज्या भुरग्यांक जावं कोण तरी तुमच्या घरान म्हाजो एक भाव बेस गिटार वाजता तो 4 सिजन पूण बँडाक वाजतालो बेस गिटार आतां वाजना ते बँड डिजॉल्व जालें तसोच हांवें चेड्याक म्हाज्या वायलीन शिकयलो म्हाजें चेडूं बरें कांतार करची कोयरान बियरान आनी बऱ्यांतले बरें कांतार करची पूण ताका टायम मेळना त्या कामाक सिरीचेर वयता
जॅकरीस बाब तुवें म्हाका जायतो वेळ दिला आनीक एका अर्दवरा मदें तूं तयार जालो आनी हांगासर पावलो आनीक म्हजो कॅमेरामॅन म्हाका सुरेंद्र हांगा मेवलो त्या पासत तें सगळें घडोवन आयलें तुवें म्हाका जायतो वेळ दिला त्या पासत हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा प्रुडंट मिडियाच्या नांवान तरी आसतना ह्या खिणांत तुका ह्या कार्यावळी उद्देशीन कितें दिसता वो तुजे विचार आमच्या ऑडियन्सांक जरी तो तुका सांगूंक जाय जाल्यार तूं पळयता वचून बाबा हांव एकूच सांगूंक सोदतां हांव एक संगीतकार तुजो हांव वाजोवपी जायते हांवें कांतोरीस पळयल्यात म्हणजे सिंगर्स पळयले बरे बरे सिंगर ते वचून बाबा बरे कांतार म्हणटा एक कांतार समज म्हटल्यार आतां एक धर तूं आल्फ्रेड रोझन ते कांतार दुसरे म्हणटात आनी ते कांतार जे आल्फ्रेड रोझन म्हटलेलें तेजो ब्युटी वयता ते म्हणटात आनी तेजी ब्युटी कट करून आपणाक जाय तशें म्हणटात आपल्याक जाय ती उतरां घालतात आनी आपल्याक जाय ते कांतार हांव म्हणटा कितें जशें तेजो तुका आतां जायती कांतरां म्हणून दाखय म्हाजी लॅरिक्स तें पयलें ते भाशेन तुमी घोडची कांतरां आनी तुमी खूद म्हणचे ना जाल्यार कोणा कडेन कांतार घडून घेवचें म्हणचें पूण दुसऱ्याची कांतरां अशीं म्हणचें न्हू हें म्हाजें एक तुमकां सांगलें सगळें तर आनीक तुवें नवें कितें कांतार जावं कितें तूं म्हणूंक सोदता जाल्यार बाबा हांवें एक आतां सीडी काडपी केल्या आनी त्या सिडींतल्यान तुका एकूच वेळ कोरस म्हणटा आनी एक हांव म्हणटलो तें म्हणटा दोन कांतरां जायतेच पावटी आमी आयकोन आसतना ह्या कानांनी दुसऱ्याचो रेस्पेत मान बेश्टो तूं वयतांव आमी त्याच पोळी पोडे नासतना आमच्या ह्या दोळ्यांनी पेल्याक वोकमान कोत्ता नाका जाल्ल्या उतरांनी नाक दोळे तशेंच कान आमकां ते दिल्यात देवान कानांनी आयक दोळ्यांनी पळोवन मागीर सोत मान ह्यो वस्तू सोयंबाच्यो मेवनात त्यो बाजारान नाक दोळे कान नाचोर कसलो फायदो आसोन तूं संवसारान हें म्हाजें दुसरें कॅसेटीतलें कांतार आनी हे कॅसेटीन हांव एक निबडे कांतार म्हणटलो जे हांवें म्हाज्या जिविता वयर चारूच लायनी चारूच लायले चारूच धाकटे जायतींच वर्सां ह्या संवसारान हांवें खुशाल जिवीत सारलें ह्या दिसा वर्सां मदें कितें बरें वायट पळय तें देखलें देवान म्हाका एक देणें दिलां तें म्हाज्या नशिबान फावो आसलें सायबा तुका हांव आर्गां दिवन जिवीत सादतां फुडलें 1949 वर्सा नोव्हेंबराचे ते 5 तारखेर देवान म्हाका जल्मान हाडून उजवाड हाडलो गोराब्याचेर माय पायकूय कोशेन बोल्लो आसो केवो तांच्या वोटाचेर जाकारीस म्हाका नांव दिलें सायबा उपकारी हांव तुजेर खरेंच खरेंच काळजांतान तुका देव बरें करूं आनी इतल्यानूच जायशी मणकामती ह्या कार्यावळ जकारिसा सांगाताक हांगाच सोंपयता सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं देंवतन बाप तुका चड देव बरें करूं कित्याक जायत्या तियात्रिस्टांक जायत्या मुजगांक तांची वळख करून दिता आनी सगळ्यांक हांकां हे लोकां मदें तूं तांकां दिपकायता देखून हांव देवाचो आशिर्वाद तुजे सदांच मागता आनी देवान तुका सदांच हे भाशेन हो वावर फुडें व्हरूंक हांव तुका म्हज्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा